जेरेमियास 19वो आवेसो. फोडलेलो कोळसो आनी पाशुरा लागीं वाद. तेन्ना सर्वेस्परान जेरेमियासाक सांगलें, वच आनी कुमाराचें एक मातयेचें गुरगुलेत विकतें घे. लोकांच्या कांय जाणट्यांक आनी कांय यादनिकांक तुज्या वांगडा घे. कोयलांचो दारवंटो काडून लागींच आसलोल्या बेन हिन्नोमाच्या फालक्याशी वच. थंय रावून हांव तुका सांगतलों तीं उतरां परगट कर. तुवें अशें सांगचें, जुदाच्या राजानो, जेरुजाल्यांत रावतल्यांनो, आयकात. सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, ह्या जाग्यार हांव असलें ओरीश धाडचो आसां की ताची खबर आयकतल्या सगल्यांक धोको बसतलो. कित्याक तांणी म्हाका सोडून दिलो आनी हो जागो सारकोच भोश्टायलो. कुड्या देवांच्या मानाक तांणी हांगा धूप लासला. ह्या देवाची तांकां खबरूच नासली न्हय म्हूण तांच्या पुर्वजांक व जुदाच्या राजांक निरअपराधी मनशांच्या रोखतान तांणी हो जागो भरला. कित्याक आपल्याच भुरग्यांचो होम करून बाळाक भेटोवचे खातीर बाळाचे मानाक तांणी उंच स्थानां उबारल्यांत. हांवें कधीच अशें करूंक तांकां आज्ञा दिवंक ना. ताची गजाल हांवें करूंकूच ना. म्हज्या मनांत पुर्यान तें केन्नाच येवंक ना. देखून तोफेत वो बेन हिनोमाचें फालकें हें नांव ह्या जाग्याक लोक आनीक दिवचो ना. असले दीस येतात, उलयता तो सर्वेस्पर. पूण लोक ह्या जाग्याक जिवेशी मारपाचें फालकें म्हणटलो. जुदाच्या आनी जेरुजाल्याच्या लोकांक जानवायेच्यो येवजण्यो आसतीत, पूण त्यो सगल्यो ह्या जाग्यार हांव फिस्कोटायतलों. तांच्या दुस्मानाक हांव तांचेर जैत व्हरूंक आनी झुजांत तांचो जीव काडूंक दितलों. तांचीं प्रेतां मोळबाच्या सुकण्यांक आनी पृथ्वेच्या सावजांक खावंक दितलों. आनी हें शार लोकांक शिरशिरो हाडटा तसलो जागो आनी केण्ण्याचो माल जायशें करतलों. ह्या शाराचें हांव अशें निसंटन करतलों की येत्या वेत्या सगल्यांक तें पळोवन धोको बसतलो आनी तोटाक जावन तीं फिवणी घालीत वेतलीं. तांचे दुस्मान शाराक वेडो घालतले आनी तांचो जीव काडूंक सगळे उपाय घेतले. वो वेडो भोगून तांची परिस्थिती इतली वायट जातली की खावंक कांय ना जावन तीं एकामेकाक खावंक लागतलीं. आपल्याच पुतांचें आनी धुवांचें पुर्यान मांस खावंक पाटी सोरची नात. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, तुजे बराबर गेल्ले त्या मनशां उजीर ते मातयेचें गुरगुलेत फोड आनी तांकां सांग, सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर अशें सांगता, कुमाराचें गुरगुलेत फोडटोच तें आनीक सारकें करूंक शकना. तेच भाशेन हे पोरजेक आनी हें शार हांव फोडटलों. निकिपिणेचो दुसरो जागो ना जावन तोफेत निकेप जागो जातलो. असो हांव ह्या जाग्याक करतलों, उलयता तो सर्वेस्पर. ह्या शाराक आनी तातूंत रावतल्यांक हांव तोफेता सारकीं करतलों. जेरुजाल्यांतलीं घरां जुदाच्या राजांचे निवास आनी खरेंच म्हणल्यार जांच्या पाटसांचेर मळबावेल्या नखेत्रांक आनी पोरक्या देवांक पियोणां व्हरपिलीं तीं सगलीं घरां तोफेता भाशेन बुश्टवल्लीं जातलीं. उपरांत जेरेमियासाक सर्वेस्परान तोफेत फाळक्यांत बाकीत करूंक पाठयलो.
थंय थावन तो परतून आयलो आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत उबो रावन ताणें सगळ्या लोकांक हो संदेश दिलो. सरशक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, ह्या शाराचेर आनी ताचे भोंवतणच्या सगळ्या नगरांचेर हांवें थारायिल्लें तें नश्ट हांव आतां धाडूंक वेतां, कित्याक ती आपल्याच वाद्याची जाली आनी हट्टीपणान म्हजें उतर तांणी आयकूंक ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.